बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगाचे इष्टनो, तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित यासकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्याकाळच्या 33व्या हप्त्याचो सोमार, मंडे ऑफ द 33rd वीक. तर आता आईच्या वाचपाक आणि नियाळाक आम्ही मुखार सरे. येवसो आयतार ख्रिस्त रायाच्या पोरबेसो आयतार, क्राइस्त किंग. आणि तो आयतार लितुर्जिक वर्साचो निमाणो आयतार. ताच्या उपरांतल्या आयतारा आमी आद्वेंताचो पयलो आयतार समरमता. आणि त्या आयतारा मुखांतर नवे लितुर्जिक वर्स सुरू करता, लिटर्जिकल इयर. तशें म्हणटाना आमी ह्या वर्साच्या 11 दिसांनी आसां. वर्साच्या म्हळ्यार लितुर्जिक वर्साच्या 11 दिसांनी आसां. कित्याक म्हळ्यार आनी 15 दिसांनी एक नवें वर्स आमी सुरू करता. आनी 11 दिसांनी आसतना बायबलाच्या 11 पुस्तकांतलें वाचप पयल्या वाचपांत आमच्या नियाळाक आसा. आनी ह्या बायबलांतल्या 11 पुस्तकांत संवसाराच्या 11 दिसां विशीं वाचूंक मेळटा. जेजू येता, तशें जाता, अशें जाता म्हूण. आनी हांव चिंता, हो बूक वाचूंक कश्ट, समजूंक कश्ट म्हणून जायत्यांनी वाची नासतनाच दवरला. तो बूक जावन आसा जुवांक केल्लें उगडापण, इंग्लिशांत रेवलेशन. पूण म्हगेल भावन आनी भयणीनो, आमी ह्या कार्मेल प्रेरण कार्यक्रमा मुखांतर ह्या पुस्तकाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करतले हांव. आनी तेन्ना तुमकां समजतलें की हो बूक कश्टांचो म्हूण दिसता जाल्यार आपुरबायची लिसांवां तातूंत आमच्या नियाळाक आसात म्हूण. त्या देखून सुकानाकात आसता. तशेंच तुमी ही वाचपां 2-3 पोटी वाचिचे आनी ताचेर नियाळ करीचे. सो आयचें वाचच्या पयलें ह्या पुस्तका विशीं एक जनरल इंट्रोडक्शन, थोडी प्रस्तावीक जाणवाई हांव तुमकां दिवंक आशेतां. सगळ्या पवित्र ग्रंथाचें निमाणें पुस्तक जुवांक केल्लें उगडापण, जे आस्तावन आमी पयल्या वाचपान नियाळता. तें पुस्तक सुडाळ वाचून तातूंत आटापून आसलेल्यो संगती जिरोवंक तितलें कांय सुलाभ न्ही. वयल्या वयर वाचतना तें कश्ट म्हूण भोगता. कित्याक ह्या पुस्तकांत वाळटा ती शायली म्हळ्यार बरयल्ली रीत, वापरलेली भास आनी विशय. ह्या पुस्तकांत वाचूंक मेळचे विशय नव्या सोल्ल्याच्या हेर खंयच्याय पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळनात. वांजेल आमकां सगळ्यांक वाचून अर्थ करून घेवंक सुलाभ, मात्र न्ही थोड्यो संगती आमकां बाह्याट आसात. आनी फाटल्या दिसांनी आमी सांव पावलोचीं पत्रां वाचून नियाळ केलो, तीं तितलीं कांय सुलाभ न्ही. पूण हें पुस्तक इल्लें कश्टाचें. कित्याक म्हळ्यार बायबलांतल्या हेर खंयच्याच बुकांत पळोवंक मेळनातली बरपारीत विशय आनी शायली भास हांगासर आमकां मेळटा. तरी पूण पोरण्या सोल्ल्यांतल्या थोड्या पुस्तकांनी, खंयचे पुस्तकां, दानियेल वा एजेकियल ह्या पुस्तकाक लागशिल्लो संबंध आसा. ह्या
म्हणजे जुवांक केल्ल्या उगडापणांत वाचूंक मेळच्यो संगती, बरोवपाची रीत, भास पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या दानियेल आनी एझेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटात. धर्मदूत जुवांव हें पुस्तक बरयल्लें कोणें? धर्मदूत जुवांव ताणें वांजेल बरयलां. पातमोस नांवाच्या द्वीपार आपले जिणयेची निमाणी वर्सां मेस्ताना, पातमोस ग्रीसांत आसा, थंयसर हांव गेल्लो, पूण पातमोस द्वीपाक वचूंक जावना. त्या दीस थंयसर वारें वादळ आसल्यान दर्यांतल्यान आमकां वचूंक जावना. ग्रीसांत आसच्या पातमोस नांवाच्या द्वीपार आपले जिणयेची निमाणी वर्सां मेस्ताना देवान ताका एक अखंड दर्शन दिलें. जुवांव निमाणी वर्सां पातमोस द्वीपांत करसिता आनी त्या वेळार देवान ताका एक दर्शन दिलें. ह्या दर्शनांत ताणें देखिल्लें, आयकल्लें आनी भोगिल्लें सगळें ह्या पुस्तकांत बरोवन दवरलां. त्या देखून ह्या पुस्तकाचें नांव जुवांवक केल्लें उगडापण, रेव्हलेशन. सांकेतीक भास आनी कुणां वापरून जुवांव आपलो अणभव बरयता. ह्या पुस्तकांत जायते संकेत आसात, म्हणजे सांकेतीक भास. आतां मार्गार येताना रेड लायट पळयल्लेंच आमी रावोंक आसा, तो एक संकेत. संकेत म्हळ्यार राव म्हूण अर्थ. ग्रीन लायट पळयल्लेंच वच, सो ग्रीन लायट एक संकेत, ओके तुवें वचचेत म्हणून. तशेंच ह्या पुस्तकांत जायती सांकेतीक भास वापरल्या. सुरविल्ले पवित्र सभेक कठीण समस्यांनी रेवोड घालून आसलेल्या वेळार रोमी अधिकाऱ्यांच्या हातांत पवित्र सभा भारवतना कश्ट संकश्ट भोगतेल्या क्रिस्तावांतय नवो बरवसो उपजोवंक आनी तांणी सत्मानल्या क्रिस्तांवान पुर्ती बुजवण आनी धैर्य जोडीशी करूंक जुवांवन हें पुस्तक बरयल्लें. आतां हें पुस्तक कित्याक बरयल्लें? सुरविल्ल्या वर्सांनी क्रिस्तांवांक जायते कश्ट आसले. रोमाचे अधिकार तांकां दग दिताले, तांकां जिवेशी मारताले. अशें तांचो भावार्थ जियोवंक, क्रिस्ताक साक्ष दिवंक तांकां जायते कश्ट आसले. आनी असल्या संदर्भांनी तुमी भावार्थ सांडी नजो, तुमी घट रावचे, क्रिस्ताक तुमी चिटकून रावचे म्हणून जागोवच्याक, उत्तेजन दिवच्याक जुवांवन हें पुस्तक बरयलें. हेर जातीच्या लोकांच्या हातांत कठीण दगदणी सोसूंक मेळ्ळ्यारी क्रिस्ता खातीर रगत वारूंक लेगून तांणी तयार आस जाय म्हणून हें पुस्तक दाखोवन दिता. सोंसणेकायेन आनी क्रिस्ताचेर सत्मानून जियेतले सोमेस्त निमाण्या दिसा आपले महिमेंत येवच्या क्रिस्ताच्या जैतांत भागीदार जातले म्हणून हें पुस्तक आमकां पासारता. जायत गी इतलें इंट्रोडक्शन आयच्या पुस्तका विशयी. आतां हांव वाचता पळया. वाचच्या की पयलें आईच्या वाचपा विशयी थोडो विवर दिता. आयचें वाचप येदोळच सांगलेले प्रमाणे जुवांव केल्ल्या उगडापणांतलें वाचप. अध्याय पयलो अध्याय वळी 1-4 उपरांत दुसरो अध्याय वळी 1-5. आतां हो सन्निवेश एफेसूस आसो. एफेसूस ग्रीक टर्कींत आसा. आतां तुमी गेल्यार टर्कींत आसा, थंयसर हांव पावल्लो. वेळ सुमार 90th वर्स आनी क्रिस्तांव लोक एका क्रिस्तांवाच्या घरा जमुल्लो. तेन्ना इगोर्जो नातुल्यो
बदलाक ते घरा जमताले उंडो मोडूंकू शिकोवन आयकोंकू ते मागणे करूंक एकल्याच्या घरा जमताले. आनी अशें जमल्ल्या वेळार एकलो वाचपी एक पत्र वाचता आनी तें पत्र तांच्या हाताक तोळ पावुल्लें मात्र. आनी तें पत्र जावन आसा सांजुवावन बरयल्लें पत्र, जें कितें आज आमी म्हणटा जुवांक केल्लें उगडापण तें पत्र. कशें आमच्या मिसा वेळार वाचपां आसात की तशेंच त्या कालारय वाचपां आसलीं आनी एकलो वाचपी हें जुवावन बरयल्लें पत्र वाचूंक मुखार आयलो. आनी तें पत्र 7 पवित्र सभांक बरयल्लें. 7 चर्चेस म्हणटा आमी, 7 पवित्र सभांक बरयल्लें. आनी तांतली पयली सभा जावन आसा एफेसूस. आतां एफेसूसाकच एक पत्र बरयलें म्हणटाना सगळ्यांचे कान नीट जाले आनी तांणी आयकोंक सुरू केलें. समजलें गे तुमकां? रोमाच्या साम्राज्यांत एफेसूस एक प्रमुख शहर जावन आसलें आनी त्या शहरांत क्रिस्तांव लोक एका बावाडत्याच्या घरा उंडो मोडच्याक मागणे करूंक जमल्लो. आनी तेन्ना तांचे मदलो एकलो वाचपी एक पत्र वाचूंक मुखार येता आनी तें पत्र जावन आसा जुवावन बरयल्लें. आनी आज आमी ताका जुवावन केल्लें उगडापण म्हण आमी आपयता. आनी तें पत्र 7 पवित्र सभांक बरयल्लें, 7 चर्चेस. आनी तांतली पयली सभा जावन आसा एफेसूस. आतां हांव वाचतां आनी त्या पत्रांत कितें सांगलेलें म्हूण आमी समजुया. जेजू क्रिस्ताक देवान केल्ल्या उगडापणाची वर्दी ही कितें बेगीनच घडोवंक आसा तें आपल्या सेवकांक दाखोवन दिवचे खातीर देवान ताका हें उगडापण दिल्लें. समजलें मो? आपल्या दुताक पाठोवन ताणें जुवांक आपल्या सेवकाक हें कळीत केलें. आमी सुरवेर म्हळें देवान जुवांक केल्लें उगडापण, तेंच हांगासर म्हळां पळया. आनी आपणें देखलां त्या सगळ्याक हें देवाचें उतर म्हणून आनी जेजू क्रिस्त हाका साक्ष म्हणून जुवांव रुजवात दिता. जें कितें जुवावन पात्मोस द्वीपांत देखल्लें दर्शन तें देवाचें उतर, तें तो सोपणेल्लो न्ही. बदलाक देवानच ताका दिल्लें उगडापण आनी हाका साक्ष क्रिस्त म्हणून जुवांव रुजवात दिता. ह्या प्रवादाची उतरां परगट करतलो भागी. पळया, जुवांव म्हणटा जे कोण हें उतर वाचता, नियाळटा, तें परगट करता तो भागी. ह्या उतरांक खाण दिवन हातूंत बरयलेले प्रमाणे चलतली भागी. कित्याक निर्मिल्लो वेळ लागीं पावला. पळया, जे कोण हें उतर वाचता तें पाळटा ती भागी. तर आमी निजाकी भागी, कित्याक ह्या मुखल्या दिसांनी आमी हें उतर वाचतल्याव, नियाळतल्याव, मात्र न्ही आमी जणिकले तें पाळूंक प्रयत्न करतल्याव. होय की न्ही? ओके. आतां हें पत्र कोणें बरयल्लें, कित्याक बरयल्लें म्हणून आमी वाचपातावनूच समजून घेतलें. आतां हांव मुखार वाचतां पळया. जुवावन आसिया प्रांतांत आसलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचें. हांवें म्हळें हें पत्र 7 पवित्र सभांक बरयल्लें. तेंच जुवांव म्हणालो आतां आसा, आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा. कोण? क्रिस्त. आतां पळया,
एफेजाच्या इगर्जमाते विशयंत तो कितें सांगता म्हणून. एफेजाचे पवित्र सभेच्या पालक धर्मदूताक अशें बरय. देव म्हणटा जुवांको एफेजाच्या मुखेल्यांक अशें बरय. कितें बरय. आपल्या उजव्या हातांत 7 नेकेत्रां धरून भांगाराच्या 7 दिवटोण्यामध्ये भोंवतलो अशें म्हणटा. आमी म्हणलें पळया, ह्या पुस्तकांत जायते संकेत वापरल्यात म्हणून. पळय हांगासर सांगला पळया, आपल्या उजव्या हातांत 7 नेकेत्रां धरून भांगाराच्या 7 दिवटोण्यामध्ये भोंवतलो अशें म्हणटा. ह्या पुस्तकांत जायते पोटी आमकां 7 आयकोंक मेळटलें. 7 म्हळ्यार संपूर्णयेचो अर्थ. 7 सक्रामेंत, 7 नेकेत्रां, 7 दिवटोण्यो. नंबर 7 संपूर्णयेचो संकेत, नंबर ऑफ परफेक्शन. आता कितें म्हणटा पळया, एफेजाच्या इगर्जमातेक हें बरयल्लें. आतां एफेजगरा विशयंत थोड्यो संगती सांगता. पळय हांवें सांगलें, एफेजाचो लोक एका भावार्थ्याच्या घरा जमल्लो आनी तेन्ना तें पत्र वाचलें आनी तेन्ना तांचें कान सकट नीट जालें. आमचे विशयेंत कितें बरयलां म्हणून आयकूंक. आतां कितें बरयलां म्हूण पळया. हांव वाचता. तुजीं कामां, तुजी वावुंटो आनी तुजी दीग सोंसणीकाय हांव जाणा. देव म्हणटा तुजीं कामां, तुजी वावुंटो आनी तुजी दीग सोंसणीकाय हांव जाणा. खोट्या मनशांक तूं सोंसून वरिनाय तेंय म्हाका कळीत आसा. धर्मदूत न्हय आसता आपूण धर्मदूत म्हणून सांगून भोंवतेल्याची तुवें परिक्षा करन ते फुडकिरे म्हूण काडलाय. तूं सोंसणीक म्हजे खातीर जायतें तुवें सोंसलाय, तरी तुका पुरो जालें म्हूण ना. सो येदोळ म्हणसर देव जुवांव मुखांतर एफेजाच्या लोकाची वा एफेजाच्या पवित्र सभेची होगळीक उसारता. कित्या होगळीक उसारता? कित्या म्हणून सांगता. आतां सुमार 40 वर्सां तांणी सोंसणीकायेन काम केल्लें. काम म्हळ्यार कालें गाद्यान काम केल्लें म्हूण न्ही, भावार्थांत ते वाडल्ले. जायते कश्ट संकश्ट सोसूंक मेळ्ळ्यारय तांणी तें सोंसणीकायेन सोंसलें. हांवें म्हळें त्या दळाच्या काळार तांकां कश्ट आसले, दगदणी आसले. क्रिस्तवांक तांचो भावार्थ परगट पासारूंक नातलें, त्या देखून ते घरा जमताले, इगर्जो नातल्यो. मातर न्ही तांचे भोंवतणीचे लोक परक्या आनी बोंब्यांक आराधन करताले. आनी तेन्ना तें आर्तिमीस म्हणजे एक बारीच फेमस देवळ आसलें. थंयसर हांव पावुल्लो आनी थंयसर तांकां परक्या देवांक आराधन आनी पुजा करताले. आनी मात्र न्ही ह्यो लोक बारीच हंकारान भरिल्लो. कोण? हांचे भोंवतणीचो लोक. आनी जायते परकी आनी फॉल्स प्रॉफिट्स म्हळ्यार सूख शिकोवन दिवचे प्रवादी थंयसर आसले. आनी भावार्था विरोध, सता विरोध जायते सूख शिकोवन दिवचे आसले. आनी ह्या सकड लोका विरोध ह्या एफेजाच्या शिसांनी झुजल्ले. एफेजाचो लोक ह्या परक्या प्रवादीक तांणी स्वागत दिवना, तांची सूख शिकोवन तांणी केंडल्ली. तेंत हांगा पत्रान म्हळ्या पळया, तुजी कामां, तुजी वावुंटो आनी तिजी दीग सोंसणीकाय हांव जाणा. खोट्या मनशांक तूं सोंसून वरिनाय. खोटे मनीस म्हळ्यार हिंस. भावार्था विरोध सूख शिकोवन दितल्यांक तूं सोंसून वरिनाय. धर्मदूत न्हय आसता आपूण धर्मदूत म्हूण सांगून भोंवतेल्याची तुवें परिक्षा करून ते फुडकेरे म्हूण काडलाय. जायते जण आपूण प्रवादी, आपूण धर्मदूत, जेजूचो पाटलावदार, जेजूचो आपोस्तोल म्हूण अशें जायते सूख शिकोवन दिताले. आनी तांची सक्कडी तुवें परिक्षा केल्याय आनी तांकां फुडकेरे म्हूण काडल्याय म्हूण देव म्हणटा. तूं सोंसणीक म्हजे खातीर जायतें तुवें सोंसलाय, तरी तुका पुरो जालें म्हणून ना. देव
एफेसकारांची होगळीक उसारता, तांची पाड तापडटा. आतां पळया, आतां इंट्रस्टींग आसा कितें तें. हांव वाचप मुखारसून व्हरतां. पूण हो एक अपराध हांव तुजे वयर मांडटां. तुवें सकट बरें केलां, व्हेरी गूड, यू आर व्हेरी गूड. पूण हो एक अपराध तुजे थंय आसा, हो एक अस्कत काय तुजे थंय आसा. कसलो? सुरवेर तुजे थंय आसलो तो मोग तुवें आतां होगडायलाय. सुरवेर तावन तुजे थंय आसलो तो मोग तुवें आतां होगडायलाय. कितल्या उबार पावंड्यार तूं सकला पडलाय तें चिंतून पळय. कितल्या उबार पावंड्यार तावन तूं सकला पडलाय तें चिंतून पळय. पातक रडून जिणी बदल आनी सुरविल्ले उर्बेस्त जिणयेक पाटी ये. कितें जालें मोगाळ भवन आनी भयणीनो? इतलें पुरा देव एफेसाच्या लोकां विशीं बरें उलयलो, पूण आतां कांयगी एक सूख घडल्या. सुरवेर तावन तुजे थंय आसलो मोग तुवें आतां होगडायलाय. कितल्या उबार पावंड्यार तावन तूं सकला पडलाय चिंतून पळय म्हणटा देव. कितें सूख जाली? सूख कितें गे म्हळ्यार हांवें म्हळें एफेसाचो लोक भावार्थ पाळच्यान बारीच हुशार आसलो. सूख शिकोवनदारांक फोडकेरे प्रवादी म्हूण उलोवच्यान बारीच हुशार आसलो. आनी अशें भावार्थ सांबाळच्यांत, शिकोवन उखलून धरच्यांत तांची उर्बा इतली आसली की तांणी मोगाक महत्व दिवना. सत उखलून धरयेत मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, भावार्थाक आमी साक्ष दिवयेत, पूण तितलें करतना आमचें तें मोग ना जाल्यार, हर एकल्याक आमी न्यायनितीनच पळयलें जाल्यार, मोग ना जाल्यार ताका जिवीत म्हणना. पळय मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमचो देव आमच्या पातकाचे लेख धरता. तो रागिश्ट देव, ही इज ए जालस गॉड म्हणटा हांव. पूण तितलेंच ताचे थंय मोगी आसा. पळय हर एक संगती देवान आमच्या पातकाक लेगून आमकां शिक्षा दिल्ली जाल्यार आमी कोणी तरी ह्या संवसारांत वाचोवंक साध्य आसा गे? ना. त्या देखून देव आमची न्यायनीत मात्र पळयना, बकार आमचो मोगी पळयता. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमी हर एकल्याक तुकता आसतना, पळयत आसतना केवळ तांचें उणेपण मात्र पळयलें जाल्यार, तांचें तें आसचें बरें मन आनी तांचें तें आमी काकुळतो दाखयना जाल्यार आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार न्ही. एफेसकारांच्या प्रॉब्लेम ते धर्म पाळटाले, भावार्थ उखलून धरताले, सताक साक्ष दिताले, पूण हर एकल्या तें सुखूच पळोवन गेले सोड न्हू. तांचें तें आसलें बरें मन, तांचें तें आसलें तांचें तें मोग दाखोवंक ते विसरले. They slipped into a harsh fault-finding spirit that created distrust and division. आणि हाचे वरवीं कितें जालें? तांचे मदें वांटे फांटे उपजले. तांचे मदें बरवसो पातयेनी उणी जाली. त्या देखून देव म्हणटा, तुवें जिणी बदलीचे, जिणी बदलीचे. तुवें सूख केल्याय. वय आमी सताक साक्ष दिवंक जाय, आमी न्यायनितीन जिवंक जाय, पूण तितलेंच आमी मोग विसरूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार सांत पेद्रू आपल्या पयल्या पत्रांत म्हणटा, मोग जायतीं पातकां भोगशिता, मोग जायतीं पातकां भोगशिता. वय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, मोग आसल्यार आमकां एकामेकाक विश्वासान रावूंक, एकामेकाक पातयेवंक साध्य जाता. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, देव म्हणटा, तुजे थंय पयलीं आसलो मोग तो ना.
हे वाचप आमच्याच जिविताक आमी एप्लाय करचें जाल्यार मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमचे थंय सुरवेर आसलो मोग आसा गी. खाजराच्या सुरविल्ल्या दिसांनी कितलो मोग आसलो, आज तोच मोग आसा गी. सुरवेर बा मुन्ना हानी स्वीटी म्हूण आसलो आतां आसा गी. त्याच नमनेर आमी उलो करता गी. कामाच्या सुरवेर आसली ती उर्बा आज आसा गी. कॉलेजीक सुरू गेल्ल्या वेळार आसली ती उर्बा आज आसा गी. कितलें वाचतलो फादर सुरवेर, पूण आतां बुकूच सापडिना. काजराच्या सुरवेर कितलो मोग करतालो फादर, कितें पुरो हाडतालो, पूण आज तशें ना फादर. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपाच्या आखरेक जो हांव म्हणलो कितें, सुरविल्ले उर्बेस्त जिणयेक पाटये. सुरविल्ले उर्बेस्त जिणयेक पाटये. नाही मात्र बावाडतान मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हर संगतींनी आमी सुरविल्ले उर्बेस्त जिणयेक पाटी वचोंक आसा. काजराच्या सुरवेर आसलो तोच मोग, तीच सेवा, तीच उर्बा, तोच विश्वास, तोच भरवोसो आजून आसा जाल्यार खंडी जावन आमच्या कुटुंबांत गालाटो आसचो ना, आमच्या कुटुंबांत येर येवची ना, आमची कुटुंबां निजाकी भाग्यवन जावन आसतली. तशेंच आमच्या कामांत सुरवेर आसली ती उर्बा आजून आसा जाल्यार आमचें काम आमकां यशस्वी हाडून येतलें. मात्र न्ही आमी हेरांकी त्या कामा द्वारे बरें करूंक शकतले, देवाक महिमा दिवंक शकतले. त्या देखून जावं पुरो शिकपांत, जावं पुरो संबंदांत, जावं पुरो कुटुंबांत, जावं पुरो कामांत, जावं पुरो भावार्थांत, हर एका संगतींनी मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, सुरवेर आसली ती उर्बा आमी परत्यान हाडूंक प्रयत्न करया. फर्स्ट लेट्स रिमेंबर अबाउट आवर फर्स्ट लव. सर्व संगतींनी, कामांत, शिकपांत, वावरांत, कुटुंबांत, हर एका संगतींनी कितली आपुरबाय पळया. त्या देखून हें पुस्तक कश्ट हें समजना म्हूण कोणशाक दवरलें जाल्यार इतले आपुरबायची लिसांव आमकां मेळटी नातली. तर हें वाचप आमी सिरियस जावन घेवया. आनी आमी कितें म्हळें, वाचपाच्या सुरवेरीच सांजवान म्हणलें आसा, हें उतर ह्या प्रावादाचें उतरां परगट करतलो भागी, ह्या उतरांक खाण दिवन तातूंत बरयल्ले प्रमाणे चलतलीं भागी. पळय, एखाद्या वेळा हें उतर आमी आयकलें, येदोळूच आयकलें, परगट केलें, आमी निजाकी भागी. पूण आतां तें उतर आमी पाळटलें जाल्यार आमी निजाकी भागी. हें भाग आमकां सुमेस्तांक फावो जावं दी. भोवन आनी भयणीनो, जे किर्तन आमी आतां मागोवंक वेता हें आमकां सगळ्यांक वळखीचें. कितें म्हळ्यार जायते फावटी ही किर्तन आयलां. आनी कोण जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक पावता म्हणचे विशयेन हांगा विवर दिला. कितें म्हळ्यार किर्तनाच्या श्लोकांत असली उतरां आसात की जैते वोंत जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचें फळ खावच्या खावं दितलो. जर जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक आमी आमकांच तयाराय करीचे जाल्यार, वा तसलें फळ खावंक आमी योग्यता जोडीची जाल्यार आमी कितें करीचें? ताका जाप आयच्या किर्तनांत आसा, जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नसत्यांचे वाटेर रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, बदलाक दीस रात देवाचें धर्मशास्त्र नियाळता, वाचता, त्या प्रमाणे चलता, ताका जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक मेळटा. आनी असलो मनीस वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. तो रूख निश्चित काळार फळ दिता, ताची पानां केदींच बावनांत ताणें हाती घेतलेलें सक्कड सुफळ जाता.
तर असले बाग आमकांय मेळोनी म्हणून मागोन हे कीर्तन आता आम्ही मागे. श्लोक. जैते वंत जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचे फळ खावच्याक हांव दितलो. जैते वंत जातेल्यांक जिविताच्या रुखाचे फळ खावच्याक हांव दितलो. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नश्टांचे वाटे रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या दमशास्त्रात उल्हासून दीस रात नियाळता, तो खरोच भागी. जैते वंत जातेल्यांक जिविताचे रुखाचे फळ खावच्याक हांव दितलो. हो वळच्या वडाच्या देगेर रोयलेल्या रुखापरे. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता, हाची पानां केदींच बावनात, आनी हाती घेतिल्ले सक्कडी सुफळ जाता. जैते वंत जातेल्यांक जिविताचे रुखाचे फळ खावच्याक हांव दितलो. पूण कोट्यांची संगत अशी न्ही. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेरांची सर्वेस्पोर जतन घेता, पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. जैते वंत जातेल्यांक जिविताचे रुखाचे फळ खावच्याक हांव दितलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन चार्ल्स पेरीस गुरपूर कैकंबतावन आता बॅरीन, ओल्गा फ्रांसिस कोलासो अहमदाबाद तावन, सेनोरा मारिया फर्नांडीस मंगळूर तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागता. त्या सांगता सिस्टर एल्फ्रीडा विल्मा डिसोजा हिचो बॅप्टिझम डे आम्ही आज संभ्रमता. संगतच देवदीन ग्रेसी ऑल्विन क्रास्ता भद्रावती शिवमोग्गा तावन, फेलिक्स लॉरेन्स रोड्रिगस गोंया तावन, पीटर सिक्वेरा मुंबई तावन, VS कुळंदै स्वामी आणि फिलोमिना कोयमुत्तूर तावन. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. भोवन आनी भडिनो, तुमकां सुमेस्तांक एक कापुरबायेचो दीस आनी एक नवो हप्तो मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.